आमी ज्या जाग्यार हांगा आसा हो पणटेमळ्या फिगरेडो ग्राउंड हो सगळ्यांत फेमस. हांगा फुटबॉल इव्हेंट जाता, क्रिकेटी इव्हेंट जाता आनी मल्टीपर्पज हो ग्राउंड. जेन्ना तुमी जर प्रेस रिपोर्ट बंदू दाखयता जाल्यार फाटल्यान एक व्हॉलीबॉली जो आसा थंय कोर्ट आसा, प्लस हांगा बास्केटबॉल आसा. म्हणजे हांगा भरपूरशे खेळ हाजे पयलीं जाल्ले आसा आनी जाता आनी जावपाकूय जाय. आमी बी म्हणटात की फक्त क्रिकेट न्ही जाल्यार फक्त फुटबॉल न्ही जाल्यार जांकां कोणाक आवडटा अशे मल्टीपर्पज खेळ भुरग्यांक आज आमी फुडें हाडपाक जाय, प्रोत्साहन करपाक जाय, प्रमोट करपाक जाय. पूण खंय तरी अशी जेन्ना घटना घडटा ह्या ग्राउंडार जाल्यार म्हाका दिसता वायट दिसता. सांगपाचें इतलेंच की जो ग्राउंड आसा जे सद्या कॅरटेकर जे आसा गार्डेंजल स्कूल ते कॅरटेकर म्हणटात, पूण तांकां ज्या तरेन आमचे कडेन डॉक्युमेंट्स आसात, ओके, द डॉक्युमेंट्स क्लियरली मेन्शन की दीस इज एन ओपन स्पेस. आमी तुमकां प्रेसाक सगळें दिता. हो क्लियरली 15,500 जो स्क्वेअर मिटर आसा तो ओपन स्पेस कोणाक? हे जितले जाण रेजिडंट जे आसात जे तांकां प्लॉट्स दिल्ले तेन्ना फिगरेडून त्या प्लॉटांक हो ओपन स्पेस आशिल्लो. सो दे हॅव इक्वल रायट्स. हे जे रेजिडंट्स आसात तांकां इक्वल रायट्स आसा ह्या ग्राउंडाचो. तांचे खातीर हो प्ले ग्राउंड आशिल्लो. इट इज अ प्ले ग्राउंड म्हळ्यार कितें, हाजेर खंयचोय खेळ खेळपाक जाता, ओके. आनी कोणाचें बंदी ना. आनी जे केअरटेकर आशिल्ले तांकां हाजेर कांयच कन्स्ट्रक्शन करपाक मेळना. दुसरी गजाल की हांगा जे आसा ती कम्युनिटी बिल्डींग जावपाक जाय. आनी तिसरी गजाल सगळ्यांक खेळपाक मेळणी. आनी खेळटा आसतना बंधना फक्त पणटेमळ काराकच ओर आनी कोणाक अशें न्ही, सगळ्यांनी खेळचें. तर आतां जेन्ना ते म्हणटात की आतां ज्या तरेन हक्कान तांणी हें खणिल्लें आसा जाल्यार हाजेर क्लियर कट मेन्शन केल्लें आसा. ही जी ऑर्डर आसा ती चीफ ऑफिसर YB तावडे ती पयलींची 1997ची. आनी ट्रान्सफर ऑफ ओनरशीप रायट्स जे आसा जी गिफ्ट डीड केल्या ताजेर ओनरशीप रायट आसा जे ट्रान्सफर करपाक मेळना. क्लियरली मेन्शन, ओके. ओनरशीप रायट जे आसा ते ट्रान्सफरेबल ना. ओन्ली यू कॅन डू द केअरटेकिंग जॉब, ओके, मेंटेनन्स. आनी ताजे नंतर दुसरी जी ऑर्डर आसा ती आमची कुळचेरे काकोडा म्युनिसिपल कावन्सील हांकांय दिल्ली आसा. तांणी परत एकदां तांकां सांगिल्लें आसा की हो जो आसा तो ओपन स्पेस आसा, हो नॉन ट्रान्सफरेबल, कोणाच्या नांवान ट्रान्सफर करपाक मेळना, ओके. फक्त कोणा जाय तांणी खेळपाचो आनी तुमी इमिजिएटली आसा ती वेकेट करपाची आनी त्या रेजिडंट्स जे आसा तांकां तुमी दिवची. असोच एक हाजे पयलीं जवळपास 20-30 वर्सां पयलीं असो इनिशिएटीव घेतिल्लो की हांगा हें घालपाचो पॉलिटेक्नीक स्कूल घालपाचें. पॉलिटेक्नीक स्कूल घालता आसतना हांगा घालपाक इनिशिएटीव घेतिल्लो तेन्ना हे सगळे जे लोक आशिल्ले तांणी ऑब्जेक्शन घेतिल्लें आनी तांणी हे पळय सगळ्यो सही घेतिल्ल्यो. जितले रेजिडंट्स आशिल्ले ताजेर ऑब्जेक्शन रेज करून हे पळय सगळ्यांचे हांगा सही आसा, सायनी आसा, सिग्नेचर आसा. आनी ताजेर मागीर ऑर्डर काडिल्ली की TCPन की तुमकां हांगा कांयच करपाक मेळना, कन्स्ट्रक्शन म्हणटा तें हांगा जावपाकूच शकना, ओके. दीस इज अ क्लियर कट ओपन स्पेस आनी तो तांचो रायट्स आसा तो वायलेट करता. आतां हें जाता आसतना अकस्मात हें आज सकाळी फुडें हें गजाल जाल्ली आसा जाल्यार म्हाका दिसता त्या खातीर हांगा सगळें आमी हांगा जमिल्ले आसा. कित्याक हाजेर कितें तरी एक्शन जावपाक जाय. आनी हांव सगळ्यांत पयलीं मागता जेन्ना ओपन स्पेस म्हणटा जेन्ना नवो कायद्या प्रमाणे जेन्ना आमी कोर्टाचेर उलयता जाल्यार जजमेंट जाल्लो आसा की ओपन स्पेस शूड बी टेकन ओवर बाय दी कन्सर्न गव्हर्मेंट बॉडीज. जाल्यार हांव म्युनिसिपालिटीक रिक्वेस्ट करता की तुमी हो जो ओपन स्पेस आसा तो जाता तितले बेगीन तुमच्या ताब्यांत घेवचो आनी तो डेव्हलप करचो, जेणे करून जितले जाण हांगा जे पळय कोण आसा खेळटा बिटा तांकां बरे तरेन बऱ्यो फॅसिलिटीज मेळच्यो. कारण मेंटेनन्स जेन्ना म्हणटा आमी एक ग्राउंड जेन्ना मेंटेनन्स करपाक दिल्लो जाल्यार हांगा तुमकां कितें मेंटेनन्स दिश्टी पडटा? कांयच मेंटेनन्स केलें ना. जाल्यार जर तर तुमी पोल म्हणटा जाल्यार पोल सुद्दां प्रायवेट बॉडीन घाल्लो आसा. जो ओनरशीप जो कोणें दिला फिगरेडो ताणें थंय मार्बल आपल्यालो लावचो असो म्हणून आशिल्लो, तो पयलीं लायिल्लो तो मार्बल तुटलो तो सुद्दां प्रायवेट बॉडीन घाल्लो आसा. आनी फाटल्यान जर तर पळयल्ली आसा तुमी वचपाक शकता, थंय तुमगेली एक बांय आसा. ती बांय जवळ जवळ 20 वर्सां जाली. बांय आसा तुमकां कितली इम्पॉर्टंट ग्राउंडार खंयीय जावं बांय आसप एक म्हणटा तें तुमकां व्हडली गजाल. आनी ती हांगा जर तर बरे तरेन क्लीन केली जाल्यार हांगा एक उदकाचो स्त्रोत मेळटलो. तेंय केलें ना, ती तशीच डायलेपिडेटेड कंडिशनाक आसा. सो खंय मेंटेनन्स कितें केल्लें आसा? सो आमी इतली रिक्वेस्ट करता हांगा जितले जाण आसा ते फक्त पणटेमळ्याचे न्ही, जे क्रिकेट हांगा खेळटात, जे आयताराक खेळटात, जे डेली खेळटात, मॅचीस खेळटात, टुर्नामेंट खेळटात, ते सगळे हांगा आयिल्ले आसा व्हडा संख्येन. सो हांव तांकांय रिक्वेस्ट करता तुमचे जे करंट कावन्सिलर कोण आसा तांचेर तुमी प्रेशर घालचो आनी तांकां सांगचें की हो ग्राउंड जो आसा तो जाता तितले बेगीन तुमच्या हातान घेवचो, जेणे करून जो कॉमन पिपल आसा, कॉमन मनीस आसा, जो खेळगडी आसा तांकां तुमी बरे तरेन फॅसिलिटी प्रोवायड करचें आनी तांकां सगळ्यांक खेळपाक मेळचें. आमकां अशें ना की हो खेळ खेळचो न्ही तो खेळ खेळचो न्ही, आमी म्हणटा सगळ्यांनी खेळचें आनी आमी प्रमोट करता. म्हाका दिसता स्कूल जे आमी म्हणटा स्कुलाच्या खंयचें स्कूल आसूं ते सदांच म्हणटा की फिट इंडिया मुवमेंट जो आज बरे तरेन चालू आसा, भुरग्यांक प्रोत्साहन करचें की मोबायल जे आसा ते बंद करून जाता तितले बेगीन तांकां ग्राउंडार धाडचें आनी जितले जाण भुरगीं ग्राउंडार येतले म्हाका दिसता तितलो ग्राउंड फुलतलो. कारण पिढ्यान पिढी जवळ 20-20 वर्सां म्हणटा जाल्यार संदीप बाई म्हणटलो की जवळ जवळ 40 वर्सां तो खेळ्ळा, ताजे नंतर आमची पिढी आयली, ताजे नंतर आतां हे भुरगे आयले.
ताजे नंतर भुरगीं येवपाक जाय, भुरगे घरा कडेन उरपाक जायना, भुरगीं येवपाक जाय फुडें, भुरग्यांनी ग्रावंडार येवपाक जाय, आपल्या आवडटो तो खेळ खेळपाक जाय. आनी जर तो आवडटो जर खेळ भुरगे खेळटले जाल्यार म्हाका दिसता हें अशें कृत्य करून कशें तुमी भुरग्यांक कितें दाखोवपाक सोदता, कितें मॅसेज दिवपाक सोदता. आनी हो द्वेश कसलो, हो क्रिकेटीचो द्वेश काय आनी कसलो द्वेश, हे कोणें केलो ताणें आमकां ताजेर आन्सर मेळपाक जाय. बरें कितें आसतलें हेजे मुखार ना डेफिनेटली आतां जर ज्या तरेन हें केल्लें आसा, कोणाक आमी आसा जाल्यार आमी हांगा कितलीं वर्सां जालीं हांगा खेळटा. सो एक आमच्या ग्रावंडाचेर आमी आसताय बी, आमी हांगा आसता म्हणून सगळ्यांक खबर आसा, कोणाक लिपिल्ली ना. सो हें इतलें आसतना हें अशें करप जाल्यार हें मुद्दमूच केलां जालें. तर मुद्दम जर केलां जाल्यार आमकां दिसता जो आमचेर एक कितें तरी अत्याचार जाला हें करून. सो आमकां ताजेर कितें तरी एक्शन घेवची पडटली. आमी जर तर डिस्कस करतले, जर लिगल ओपिनियन जाय जाल्यार लिगल ओपिनियन घेतले, आनी जर तर म्युन्सिपालिटीचेर प्रेशर घालपाक जाय जाल्यार म्युन्सिपालिटीचेर प्रेशर घालतले. पूण कशा तरेन हो जो ग्रावंड आसा जो ह्या सगळ्या वाठारांतल्या म्हणजे कुडचडे म्हणपाक शकता हांव, कारण आज जेन्ना थंय कितें काम चालू आसा एसएजी ग्रावंडार ते क्रिकेट खेळपाक मेळना, तर हांगाय कशे तरेन भुरगीं येतात, सगळ्यांक खेळपाक मेळनी. सो हें अशें बंधन घालप जाल्यार आतां वचपाचें खंय भुरग्यांनी. आमी पळयता ज्या ग्रावंडार जे प्रकार जो घडला तो निंदनीय आसा. कितें दिसता तुमकां, तुमी प्लेयर आसात? आमी आतां खेळटात आतां 45 वर्सां जालीं हांव खेळटा ह्या ग्रावंडार. 45 ते 50 वर्सां जाल्यार म्हाका आतां 60 वर्सां जालीं. आमी ल्हानपणाच्यान खेळटा, अशी केन्ना प्रॉब्लेम जालो ना. बॉल एकमेका लागता, एक आनीक फाटी बॉल लागिल्लो म्हणल्यार तें सॉल्व जालें आमगेलें. केन्नाच अशी करून भायर पूण हो प्रकार जो कितें घडलो आसा तो सारको आसा तुमकां? ना, हो सारको न्ही, रॉंग हें सामकें. सगळ्यांक खेळपाकूच जाय न्ही. आनी ही जी पीच आशिल्ली पळय न्ही ती ग्रावंड लेवल आशिल्ली, ती कितें वयर बी अनइवन तशें कांयच ना न्ही, प्लेन. म्हळ्यार कोणाकय त्रासय जायनाशिल्ला. ती कित्याक पडली तें म्हाका कळना. सरकार आयज म्हणटा युथान जो आसा, युथान खंय तरी एक स्पोर्ट्सा खातीर भितर सरपाक जाय, अशे प्रकार जाता तेन्ना सरकाराक तुमी कितें सांगपाक सोदता? ना, तुका लक्ष घालून कितें तरी करपाक जाय न्ही. आनी हांगा काय आनी दुसरो ग्रावंडय ना आतां, तो एसएजी आतां रिपेर करतात. सो ताका दोन मिनिमम 2 वर्सां तरी वतली. मागीर भुरग्यांनी खेळपाचें खंय? मागीर हो अन्याय न्ही सगळ्यांचे. बरें, हांगा सगळे तरे स्पोर्ट्स जाल्या. इवन हांगा नॅशनल सुद्दां हँडबॉल टुर्नामेंट जाल्लो 25 years बॅक. मागीर आमीच गेल्लो मागीर सेंट्रो सोशल ह्या ग्रावंडार. मागीर हांगा सगळे तरेचे स्पोर्ट्स जाल्यात हाजे पयलीं. तशें न्ही संदीप भाऊ, अशें दिसना की जेन्ना एसएजी ग्रावंड मेंटेनन्स रिपेरिंगाक हात घातला आनी 2 ते 3 वर्सां म्हणटा तुमी, जाल्यार कुडचड्यार भुरगे जे सरावंडींग भुरगे आसात तांचें कितें कोणें सरकारान किंवा हें करूं अशें दिसता तुमकां की तांकां दुसरो खंय तरी जागो जाय? आतां हो जागो आशिल्लो तो आतां अशें जाल्यार भुरग्यांनी खेळपाचें कशें? सो गव्हर्मेंटा कडेन कितें मागतात तुमी? जाता तितले बेगीन हे ताणें आतां घेवन करचें, भुरग्यांक फॅसिलिटी दिवची. हरीश, आमी पळयतात की तुमी सुद्दां स्पोर्ट्स प्रेमी आसा, यूथ जो आसा तुमचे बरोबर आसा, जो प्रकार अशे तरेन घडटा तो खंय तरी क्लॅश करपाचो प्रयत्न जो आसा तो जाता अशें दिसना तुमकां? आतां ज्या तरेन हांगा हें केल्लें आसा तें तशें दिसता की खंय तरी खंयचो द्वेश आसा तो काडपाचो, राग काडपाचो असो तरेन प्रयत्न हो चालू आसा. आनी म्हाका दिसता हें निंदनीय आसा, कारण हातून आमी जे ग्रावंडार खेळटाले आमचे भितर कांयच वायटपण जावपाक ना कोणाच्याच मदीं. जे जावं फुटबॉल खेळूं, जे जावं क्रिकेट खेळूं, आमी एकूच उरतले. पूण हें जें कितें घडलें आसा म्हाका दिसता तांकां कोणाकच आवडपा ना. कित्याक जर तर फाल्यां कोणें पोल काडिल्लो ना जाल्यार कोणें वॉलीबॉल पोल काडिल्ले तांच्याय आवडना. आनी हें करपूय न्ही, हें करप योग्य न्ही. कारण खेळ जेन्ना प्रोत्साहन करता जेन्ना सगळ्यांक मोकळीक दिवची, आपल्या जाय तो खेळ खेळपाक आनी आपल्या जाय ते खेळपाक फॅसिलिटी बी दिवची. सो हांव इतलेंच मागतां सरकारा कडेन सगळ्या कडेन की हें जें कितें घडलां हो एक म्हाका दिसता क्रिकेट मुग्याचेर एक अत्याचार सो आसा. आनी हें अन्याय सो आसा, हो अन्याय कशे तरेन दूर करचो. कित्याक जेन्ना आमचे कडेन इतले सगळे डॉक्युमेंट्स आसा जाल्यार एक सांगपाक सोदता की 114 इज नॉट अ वॅलीड डॉक्युमेंट. ओके, तुज्या नांवाचेर आसलो 114 जजमेंटूच सांगता कोर्ट की 114 इज नॉट अ वॅलीड डॉक्युमेंट. टायटल डॉक्युमेंट इज अ वॅलीड डॉक्युमेंट. आनी हाजेर क्लियर कट मेन्शन केल्लें आसा की ओनरशीप रायट इज नॉट ट्रान्सफरेबल. सो ओनरशीप रायट स्टील रिमेन्स विथ द ओरिजिनल ओनर. ओके, सो हें जाता आसतना हें कशें जालें, कितें घडलें जाल्यार हातूंत कितें तरी रॉंग मार्गान तरी हें कितें जाल्लें आसा जें 114 नांव आयिल्लें आसा. जेन्ना इट इज ओपन स्पेस, इट शूड रिमेन एज ओपन स्पेस. आनी ओपन स्पेस जेन्ना आतां नवो कायदो आयिल्लो आसा त्या कायद्या प्रमाणे जजमेंटा प्रमाणे ओपन स्पेस शूड बी ओवरटेकन बाय द कन्सर्न गव्हर्मेंट बॉडीज. सो हांव इतलेंच रिक्वेस्ट करता सरकारा कडेन, हो बरो आसा तुमचे कडेन ग्रावंड तर तुमी ताब्यान घेवचो आनी जाता तितले बेगीन भुरग्यांक बरी फॅसिलिटी दिवन हो ग्रावंड उबारचो बरो. आतां जो ग्रावंड डॅमेज केल्लो आसा हो सारको सेंटरा डॅमेज केल्लो आसा. आतां हे डॅमेज केला तर कोणें करून दिवचें?
आतां नाल्या भुरग्यांक काय खेळपाक मेळपाना, फुटबॉल खेळपाक मेळना, क्रिकेट खेळपाक मेळना. आतां कन्सर्न जसो हें आसा तें केअरटेकर आसा गार्डन एंजल स्कूल. ओके, सो म्हाका दिसना हें जें केल्लें आसा हें कृत्य समबडी फ्रॉम गार्डन एंजल स्कुलांतल्या मनशान ऑर जो हेड आसा ताणें हें केल्लें आसा कृत्य. सो तें करता आसतना आतां जर ताणें जेन्ना आमी म्हणटा की पीच करता आसतना आमी जर महाराष्ट्राच्यान माती हाडिल्ली, कित्याक बरो खेळ जावचो, तांकांय त्रास जावचे न्ही, माती जेल जावची बरी, हे सगळे विचार करून आमी हाडिल्ले. आनी प्रत्येक गोश्टीक सोल्युशन आसता, उलयलें जाल्यार सोल्युशन आसता. आमकां जर सांगिल्लें जाता ताजेर कितें तोडगो काडया जाल्यार आमी कितें तोडगो काडपाक शकताले. पूण हांगा कांय विचारनासतना, कोणाक कांय सांगनासतना येवप, JCB घालप आनी हें काडप, म्हाका दिसता हें सामकें निंदनीय आसा आनी हाजेर खंयच घडूं ना. सो आतां रिपेर कोणी करून दिवपाचो, मागणी कितें? आतां तर खेळ बंद उरतलो न्ही. आतां खेळ बंद उरलोच. आनी दुसरी गजाल उदोड सांगपाक विसरलो, हांव चुकलो. कितलो टायम उरिल्लो हांगा खेळपाक? फक्त 1.5 म्हयनो. एप्रील चालू आसा, चडांत चड खेळटाले कितले? मे 15 पर्यंत खेळटाले, मे 20 पर्यंत खेळटाले. पावस आयलो ऑटोमॅटीक ती पीच वतली. सो 1.5 म्हयन्याच्या खेळा खातीर हें अशें आमकां हाल करून उडोवप सगळे क्रिकेटराचे, जाल्यार हें म्हाका दिसता हे कोणाक हातून आपयलें ना. ते स्वता आपल्याच्या हातून आयिल्ले आसा, क्रिकेटीच्या मोगान आयिल्ले आसा. तांकां दिसलें कितें तरी वायट घडलां म्हणून त्या हेतूनय आयिल्ले आसा. सो हें तुवें पळोवपाक शकता उदय. हरीश, क्रिकेट प्रेमी म्हणून आमी पळयता हांगा सगळे धर्माचे जे आसा आमचे भाव आसा ते हांगा येयल्ले आसा. इन फ्युचर तुमी सगळे एक जाण हेजे मुखार लढत दितले हेजेर? आमी सगळ्यात पयलीं म्हणटा ते आमी पयलीं म्युन्सिपालिटीक हांवें जसो अपील केल्लो आसा, तुमी हो ओवरटेक करपाक गव्हर्मेंट बॉडीजांनी तुमकां ग्रावंड मेळिल्लो आसा ओपन स्पेस, तो ओवरटेक करा. सेकेंड, जर ते कितें करता जाल्यार आमी ताजेर लिगल ओपिनियन, कित्याक आमचे कडेन भरपूर डॉक्युमेंट आसात सांगपाक. तुमकां हांव सगळें प्रेजेंट करता. होय डॉक्युमेंट आसा तो रिगार्डींग प्लॅन जो आसा ताजेर क्लियर कट मेंटेन केल्लें आसा ओपन स्पेस म्हणून. हे सगळे टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगाचो हो कुडचडें काकोडा म्युन्सिपल कावन्सिलान ऑर्डर काडिल्ली 97, 99 अशे कितले ऑर्डरी आमचे कडेन आसा. तर आमी लिगल ओपिनियनूय घेतले गरज पडली जाल्यार. आनी जितले जाण आयिल्ले आसात, खरें उलयलें तूं की सर्व धर्माचे आसात, फुटबॉल खेळटा हांगा ते सुद्दां आमचे बरोबर आयिल्ले आसा. कित्याक तांकांय कळना की हें कितें घडलां, तें रॉंग घडलां म्हणून. आनी तांणी तांकां सुद्दां विचारलें जाल्यार ते सुद्दां सांगताले की ह्या पिची खातीर फुटबॉलाक सुद्दां हांगा त्रास जायनाशिल्ले म्हणून तांकां दिसलें की आमकां खंय तरी तेंको दिवचो म्हणून तेय आज आमचे बरोबर हांगा आयिल्ले आसा. आमगे सगळे म्हाका दिसता सगळी कम्युनिटी हांगा एक जाल्ली आसा, कारण हे जे आसा आज तांकां दिसलें की वायट घडिल्लें आसा आनी सगळे एक जावपाक जाय. आमी हाज्या फुडें एक आसतले आनी एकठांय लढो दितले.